श्रीराम जन्मभूमी अयोध्येत प्रभू रामाच्या जन्मस्थानात रामलल्लाच्या मूर्तीची विधिवत प्राणप्रतिष्ठा। देश राममय, अख्खो संसार साक्षीदार। 500 वर्षाची स्वप्नपूर्ती। रामलल्ला आता तंबूत रावचो ना, कालचक्र बांधतले। महान भारताच्या उभारणेक संकल्पबद्ध जायात। राम मंदिर झाले राष्ट्र मंदिराच्या कामाक लागात प्रधानमंत्र्याचो उलो। अयोध्येतल्या सुवाळेचे फाटभुंयेर परशुराम भूमी गोंयूय राममय। गोंयभर देवळांनी धार्मिक विधी, दिवाळी, सांस्कृतिक सुवाळे, रामनामाचो गजर, राम भक्तांच्यो रॅली। कालचक्र बांधतले म्हळ्यार भारत कसल्याच वादात पडनासतना वतलो। उदरगतीच्या दिशेन मोदीच्या वक्तव्याचेर ब्रह्मेशानंद स्वामीचे स्पष्टीकरण। अयोध्येतल्यान खासा मुलाखत। फुडल्या 3 वर्षात 70तल्यान 15,000 लोकांक अयोध्येत व्हरून हाडटा। मंत्री विश्वजिताची घोषणा। फेब्रुवारी सावन दर सप्तकात 70 सावन अयोध्येत वारी। पणजेचो आमदार मंत्री बाबुशाक काळजाचो अताक। जीएमसीत एंजिओप्लास्टी। आरोग्य मंत्री विश्वजित म्हणटा भलायकी बरी, दोतोर जतनाय घेतात, आपूण नजर दवरून आसा। हणजुणाची 38 बांदकामां मोडून उडयात। हायकोर्टाची उपजिल्लोधिकाऱ्याक वर्थ पंचायतीच्या आदल्या सचिवाक काढलो सोलून। नोटीस काढल्यो, बांदकामां मोडली ना। खेळूक आयिल्ल्या गिरायकाबरोबर सेटिंग करून कसिनोक 1.25 लाखाची तोपी घाली म्हूण कसिनो स्टाफाक पुलिसांनी धरलो। कसिनोक 1,70,000चो फटको। खोर्ले धुळापेचे सातेरी रवळनाथ देवस्थानाच्या आवाठातल्या बेकायदेशीर बांदकाम मोडवपाच्या हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक सुप्रीम कोर्टाचो स्टे। वर्साक 5 कोटी वयर पर्यटक येतले अयोध्येत। ब्रोकरेज जेफरीज कंपनीन उक्तायलो अदमास आंकडो। व्हॅटिकन सिटी मक्कामा परस चड। बिहाराचो मुख्यमंत्री नितीश कुमारान 500 खाटीचे हॉस्पिटल प्रभू राम आणि माता सीतेच्या नावान केले लोकार्पीत। 551 कोटीचे हॉस्पिटल कॉलेज, वर्साक 100 विद्यार्थ्यांक प्रवेश। मुंबई मॅरेथॉनात 2 जण सोपले। टाटा मुंबई मॅरेथॉनात वाटेकार जाल्ले धांवताना कोसळ्ळे। कोसळून मरण, 22 जणांक ऍडमिट केले हॉस्पिटलात। वन नेशन वन पोलाक 81% लोकांचो तेको। 20,000 लोकांनी मांडले तांचे म्हणणे। 27 जानेराक उचेले खासा समितीची फुडली बसका। कायदो मंत्रालयाची माहिती। मुंबई अटल सेतूचेर पयलो अपघात। गाडी गेली रेलिंगात, उमथून पडली। गाडयेंतल्यो 2 बायलो आनी भुरग्यां सयत सगळे प्रवासी सुरक्षीत। बिल्किस बानो प्रकरणातले सगळे 11 गुन्यांवकार आयले शरण। सुप्रीम कोर्टान मुजत वाडोवंक दिल्लो न्हयकार। गुजरातातले पंचमहल जिल्ह्यातल्या गोधरा सब जेलीत शरण। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान रायपुरात घेतली उचेली पावड्यावेली बसका। छत्तीसगडात नक्सलवादाच्या स्थितीचो नियाळ। 3 वर्षात भारत नक्सलवाद मुक्त करपाची मोख। अस्तंत बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीन काढली सर्व धर्म समभाव रॅली। वेगवेगळ्या धर्मगुरू आणि पक्ष फुडाऱ्यांक बरोबर घेऊन कोलकातात रॅली। प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याच्या लाईव्ह वितरणाचेर तामिळनाडूत बंदी। राज्य सरकाराची तोंडी वॉर। सुप्रीम कोर्टान सरकाराक काढली नोटीस। फ्लोरिडाचो गव्हर्नर रॉन डिसँटिस अंदूचे अमेरिकेचे अध्यक्षीय वेंचणुकेंतल्यान रिपब्लिकन उमेदवार म्हूण सरलो भायर। डोनाल्ड ट्रम्पाक तेको। चीनाच्या युनान प्रांतात पालसाण कोसळून 47 जण पुरवले। सुमार 500 जणांक काढले भायर।